आमी पळोवपाक शकता हो जो सर्वीस रोड जो आसा हो केरिया खांडेपार आसा. सो लागसारूच हांगासर देवूळ आसा आनी ह्या खातीर हांगासरल्यान वयल्यान थंय जें आसा हें कनेक्शन गेल्लें आसा देवळा कडेन. पूण आमी पळोवपाक शकता की कशा पद्दतीन हो जो खांबो मदल्या मदीं आसा हांगासर लोक दर्शनाक येतात, देवळान वचपाक येतात, अशे लोक सर्वीस रोडा वयल्यान वयतात. पुणून कितले बेशिस्तपणान काम चालू आसा तें आमी पळोवपाक शकता. नॅशनल हायवेचें हो जो खांबो आसा हो मदल्या मदीं आसा आनी तेका कितेंच सेफ्टी म्हणून कसलोच बोर्ड जावं कितेंच मारलेलें ना. तर येवकार आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता, फाटल्यान जो हो खांबो आसा हो लायटीचो खांबो आसा आनी सर्वीस रोड जो आसा हो मदल्या मदीं सर्वीस रोड आसा. आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता हांगासर देवूळ आसा. हांगासर लोकांचे ये जा अशें चालू आसता, देवाचें दर्शन घेवपा खातीर हांगासर लोक येतात. पूण हो जर खांबो आमी जर पळयलो आसत जाल्यार सामको मदल्या मदीं आसात. हेका सेफ्टी म्हणटा तें हांगा कितेंच ना, सेफ्टी बोर्ड सुद्दां मारलेले ना. कितल्या बेजबाबदारपणान हांगासर नॅशनल हायवेचें काम चालू आसा हें आमी पळोवपाक शकता. लोकांची मागणी आसा की बेगींतल्या बेगीन हो जो खांबो आसा हो कोणाचो जीव घेवच्या पयलीं बेगींतल्या बेगीन हो खांब्याक हांगासरल्यान काडचो, नाल्यार एक तर हांगासर कितें तरी बोर्ड मारचो जेणे करून तो बोर्ड जो आसा हो लोकां खातीर रिफ्लेक्ट जातलो. रातच्यो हांगासर लायटी पेटनात आनी सपोज जर हांगा एक्सिडेंट जालो आनी कोणी जर सपोज जर सोंपलो आसत जाल्यार हेका जबाबदार कोण? नॅशनल हायवे जबाबदार का कोण जबाबदार? हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. केरिया खांडेपार साकून हांव दिनेश नायक, इन गोवा.